गोंय विधानसभा वेंचणुकेच्या निकाला उपरांत भाजपाक गोंयांत सरकार स्थापन करपाक तसो बरोच कळाव जालो. उपरांत शपथविधीक कळाव, मागीर मंत्रीमंडळ विस्तार जालो. पूण आतां नवीन खातें वांटपाकूय कळाव जायत आसा. भाजपा अंतर्गत ढवळीकरा विशीं सुरू आशिल्ल्या वादाक लागून हो कळाव जायत चल्ला अशी चर्चा आसा. शेनवारा 9 एप्रिलाक जाल्ल्या मंत्रीमंडळ विस्ताराच्या सोपूतविधीत सुदिना सयत आनी 2 आमदारांकूय मंत्रीपद दिलां. मात ढवळीकाराक खातें खंयचें दिवप हें मात आजून थारना. सुरवेक भाजपाक अनकंडिशनल तेंको दिवपी सुदिनाक आतां पावर मिनिस्ट्री आनी पुरातत्व खात्याचो कारभार जाय अशें कळटा. प्रत्येक खात्यांत हांवें बरें काम केलां. आर्कायव्स डिपार्टमेंटान डिजिटायजेशन 2004 हांवें 3 हांवें चालू केलें, त्या नंतर तें चालू आसा. डिजिटायज जें जावपाक जाय आशिल्लें. त्या नंतर आर्कोलॉजिकल जे प्लेसीस आशिल्ले, फॉर एग्जाम्पल बेतीवेलीचो फोर्ट, आमचो हणजुणाचो फोर्ट, हें सगळें काम चालू केल्लें हांवें त्या. आतां उरला तितूंतली एज्युकेशन पावर खंयचे? ना, तेजेर हांव कांय उलयना. ती पावर मुख्यमंत्री, ते मुख्यमंत्र्याचे हातूंत हांवें उलोवप बरोबर न्हय. एके वटेन आपल्याक खंयचें खातें मेळटलें हें थारावपाचो पुराय अधिकार मुख्यमंत्र्या कडेन आसा अशें म्हणपी सुदीन दुसरेच घडयेक मात म्हाका मेळटलें तें खातें भाजपाचे केंद्रीय फुडारी थारायतले अशेंय म्हणटा. जो पोर्टफोलियो म्हाका मेळटा, मुख्यमंत्री दिता किंवा भारतीय जनता पक्षाचे जे वयले श्रेश्ठी आसा, तांकां मान्य आसा तो पोर्टफोलियो म्हाका दिलो, तातूंत काम करप ही म्हजी जबाबदारी हांव सांगता. म्हजी उलोवणी सगळीं सेंट्राच्या लिडरा कडेन जाली प्रायर टू रिजल्ट्स. सुदिनाक पावर मिनिस्ट्री दिवची न्हय हो नवो वाद आतां भाजपाच्या मंत्र्यां मदीं चल्ला. शिक्षण खातें लेगीत मुख्यमंत्र्यान आपले सरीच दवरिल्ल्यान तें खातें सुदिनाच्या वाट्याक येवपाना. दुसरे वटेन रेजिनाल्डाचे समर्थक रेजिनाल्डाक मंत्रीपद मेळूंक ना म्हूण बेजार आसात, जाल्यार अपक्षांचेर म्हामंडळाची जापसालदारकी सोंपोवन तांकां धादोशी करपाचें भाजपान थारायलां. गोंय सरकारांत सुमार 12 व्हडलीं म्हामंडळां आसात. Goa human resource development corporation, Khadi and village industries board, rehabilitation board, Goa state horticulture corporation, Goa state biodiversity board, SC ST corporation, Goa state pollution control board, investment promotion board, Kadamba transport corporation, Goa handicraft corporation, Goa housing board, Goa forest development corporation. पळोवपाक गेल्यार म्हामंडळां आसात 12 आनी भाजपाचे मंत्री आनी अपक्षांक धरून सर्तक आसात 6. देखून ह्याय म्हामंडळ वांटपांत भाजपाक बरीच कसरत करची पडटली शें दिसता. बाकीचे जे अपक्ष आमदार आसात तांकां कॉर्पोरेशनाक सहभागी करून ह्या सरकाराचेर जे भाग आसा तांच्या कडेन तांकां सुद्दां कॉर्पोरेशन दिली गेली वयतली आनी एक 25 जाणांचें एक गंभीर नेतृत्व करणारे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वाचेर पूर्णपणे बरें शासन डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें सरकार गोंयच्या लोकांक दितलें इतलो विश्वास. गोंय विधानसभा वेंचणुकेचो निकाल जावन 1 म्हयनो पुराय जालो, पूण आजुनूय खातें वांटपांत कळाव जाल्ल्यान हे मंत्री केन्ना मंत्रीपदाचो ताबो घेतले आनी केन्ना लोकांचे प्रश्न सुटावे करतले हो प्रश्न गोंयकारांक पडला. Bureau report, Gomantak TV.